म्हणटा पळय ह्या दिसांनी तो आसा गांवचो खूब हे जाला. ॲक्च्युली अत्यंत चुकीचें जालें तें जावं जायना आशिल्लें. कितें आसता की एखादें डिमॉलिशन करपाक पुलीस सपोर्ट करतात थंय वचून, इट इज नॉट करेक्ट. कोणेंय चिंतलें फाल्यां म्हणल्यार कितें तें आसतलें, समजा कोर्ट ऑर्डर आशिल्ली समजा, आनी कोर्ट ऑर्डर जर समजा पुलीस डिपार्टमेंट फॉलो करता जाल्यार ही वेगळी गोश्ट आसता. पूण एखादें कोण तरी सांगता आनी करता तातूंतल्यान बरोबर न्ही. कांय जाणांक तातूंत म्हाका दिसता एक्शनूय जालें येणारे बाकीचें. कारण कितें आसा, एक्शन जावन इतल्यान सोंपूं जायना, पूण कल्प्रीट कोण जो आसा तो डेफिनेटली भायर सरूं जाय. आनी म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी ऑर्डर दिल्ली आसा, चीफ सेक्रेटरीच्या हाचेर अध्यक्षतेचेर हाचेर एक कमिटी केल्या, आनी त्यामुळे त्या गोश्टीचो मोक्ष जातलो. आनी जो कोणूय आसत व्हडलो जरी पदाधिकारी आसलो भितर, व्हडलो जरी एखाद्या गव्हर्मेंट ऑफिसर जरी आसलो आसत जाल्यार प्रत्येकाक न्याय हो प्रत्येकाचेर कारवाही जावंक जाय. कारण कितें आसा, अशें घडूंक जायना फायनली गोंयकार आनी एखाद्याचें रावता त्या घरान एखादें कंपनीन कोणें घर बांदलें आनी समजा कोण मोडून उडयता, कारण कोण रावना ती वेगळी गोश्ट आसता. पूण एखादें घरा भितर तेजे कडेन सगळें कनेक्शन आसा, सगळें आसा, आनी कोण तरी तें वाट दुसरो विकत घेता आनी ताका खाली करपाक अशा पद्दतीचें चलचें ना. आनी हांव पळयतालो की पूर्णपणे सरकारान ताचेर कारवाही जाता. आनी म्हणून तर जेणे ते विकत घेतले ती म्हाका दिसता, हांव नासलो हांगा, पूण हांव ते सोशल मिडियार पळयतालो की तरी बेल आनी सगळें हें करतात. त्यामुळे जो कल्प्रीट आसा ताका शिक्षाही जावपाक जाय. सर हो बाउन्सर कल्चर हितूंतल्यान आसूंक जायना. इज अ व्हेरी रॉंग थिंग. बाउन्सर कल्चर जो आसा की, कारण मनशाच्या प्रोटेक्शनाक पुलीस डिपार्टमेंट आसता. हे बाउन्सर ही नवी संकल्पना, तेचेरूय हें जावं जाय. हांवूय तें आयकतकच मातशें खूब हें दिसता. म्हणजे कोणाक तरी खाली करपाक एखाद्यान बाउन्सर घेवन खाली करप, दीस इज व्हेरी सॅड. बरोबर न्ही तें चुकीचें आसा, जावं जायना. सर आनी एक विशय म्हणटा पळय तो हितून CM गेले घरा कडेन, रातचे गेले, आपणाचे गव्हर्मेंटाचो सपोर्टूय दाखयलो. सडनली जेन्ना गव्हर्मेंट सांगता आनी मदें चेंज जाता, हाव डू यू सी दीस? कॉमन मॅनाचो विश्वास कसो? एक कशें आसा की मुख्यमंत्र्याक सामान्य मनशा बद्दल आदर आसा, करेक्ट, रिस्पेक्ट. ताका जेन्ना लक्षांत आयलें की अशी घटना जाली आनी दीस इज अ व्हेरी रॉंग, म्हणटकच ते इमिजिएटली पावसूय पडटालो अशा वेळाचेर वचून ते इन्स्पेक्ट करपाक गेले. थंय तेंच्यांनी स्वता सांगलें की जो कोणें केल्लें आसा ताका कारवाही ताचेर जातली. कोणूय व्हडलो मनीस आसा, ताणें थंयच डिक्लेअर केलें ताणें की चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर तांच्यांनी कमिटी स्थापन केल्या आनी ती कारवाही जावची म्हणून. आनी त्यामुळे तांकां बारीक मनशाचो आदर आसा, बारीक मनशाचेर इनजस्टीस जावपाक जायना म्हणून ते धांवून गेले. आनी त्यामुळे तेंच्यांनी आपलें कर्तव्य म्हणून गेले आनी तेंच्यांनी हें पळोवन आनी तेंच्यांनी सांगलें की जें आसा कितें मोडलेलें तें सुद्दां आमी बांदून दितात म्हणून. सरकाराच्या हातूंतल्यान जालें शक्य थंय जालें नसत जाल्यार वेगळ्या पद्दतीन, पूण आपूण करता हें तांच्यांनी सांगलें. कारण एखादें रावता तें घर मोडप तें कोण इमॅजिनूच करूं शकना. आनी अशा पद्दतीचे घटना हाच्या फुडें जावं जायना. एक बरें दिसलें की ह्या विशयाचेर सगळे लोक एक्ट जाले, म्हणजे एक अवेरनेस जालें. आनी त्यामुळे हाच्या फुडें अशी जर कोण एखादो भायल्यान येतलो आनी अशा पद्दतीन कितें तरी कारवाही करपाक पयशाच्या आदाराचेर, पावराच्या आदाराचेर, जाल्यार लोक हांगा गोंयचे जागृत आसात ही एक मॅसेज ह्या हातूंतल्यान गेल्ली आसा. आनी मुख्यमंत्री हे सामान्यांक सुद्दां न्याय दिवपाक शकतात हें मुख्यमंत्र्यान आपण प्रूव केल्लें आसा. आनी त्यामुळे बाकीची जी हें आसा जे कोण कल्प्रीट आसात तातूंतले ते फायंड आउट करपाचें काम जातलें. आनी मुख्यमंत्री त्या दृश्टीन तपास यंत्रणा जी आसा ती बऱ्या तरेन काम फुडें व्हरता. टायम एंड अगेन सिनियर पुलीस ऑफिशरांचें नांव येता हो लिस्ट. हाव डू यू सी एज अ पार्टी? आतां कशें आसा की म्हाका दिसता की हांव आय डोंट नो, कारण हांव काय भितरलो नॉलेज आशिल्लो असो न्ही. म्हाका दिसता की जे कितें जो कोण कल्प्रीट आसा तेची योग्य ती चवकशी जातली आनी ते इमिजिएटली, कारण ती कारवाही बाकीचे प्रोसिजर तेंचे जे चालू आसा त्या हातूंतल्यान जातली असो म्हाका विश्वास आसा. देर हॅज बीन अ डिमांड फॉर रिटायर्ड जज इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जावची. यू सपोर्ट दीस ओ कितें? नो, कशें जाता पळय, आय डोंट नो, हांव काय लिगल हें न्ही. पण मुख्यमंत्र्यान चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर जी कमिटी केल्या तातूंतल्यान डेफिनेटली त्या गोश्टीक न्याय मेळटलो असो म्हाका विश्वास आसा.